बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आम्ही ह्या विविध त्या समापासत मागया जो कोण आज जन्म दिवस आचरितात तांच्या सांगाता आम्ही संतोष पावया. 75th बर्थडे जुबलेवाचो जन्म दिवस आचरिता एमेल्डा मार्टिस माणिपाल. तशेंच 75th बर्थडे आचरिता पियाद डिसोजा मोडेबेल्डे. जन्म दिवस आचरिता लिंडा डिसिल्वा दुबई. 24th बर्थडे सियोना क्रिसेल डिसोजा कंकनाडी. ताका बरें काम मेळच्या खातीर आमी मागया. जन्म दिवसाच्या शिता लॉयड फेर्नांडीस मँगलोर. तशेंच कातराचो वार्षिक दिवस आनी विविध संभ्रम करतल्या हर एकल्यांक देवाची विस्नार आशिर्वादां आमी मागता. देवाकर गाणी हो लाभ दितात दैवी कलोरितमंदाच्या आराधनाद्वारे मिसाच्या बलिदानाद्वारे रेतेरेद्वारे हांगासर भेट दिवन त्या सांगल्याद्वारे तांच्या जिवितांत वर्ती अजपां विजमेतां महत्कार्यां देवाची कृपा तांणी अनुभव केल्या. सांत इग्नेसिसच्या मनाक जेकब क्लोटिल्डा आल्मेडा मुल्की. सिसिलिया मिनेजस आणि कुटुंब पुत्तूरू. लॉरेन्स जस्सी मिनेजस कालमाडी. फेलिक्स रेबेरियो आणि शर्ली रेबेरियो. चार्ल्स आणि आयरीन मथायस केम्मण्णू. वॉल्टर डिसोजा आणि कुटुंब मस्कट. सिया पर्ल डिसोजा पेर्नाल. बरी भलायकी लाभलेल्या पासत अजापां विजमीत आनी गूण जाल्ल्या पासत बेन्नी ऑल्विन रस्किना मुलुंडू. पिडा गूण जाल्ल्या पासत देवाकर गाणी हो लाभ दितात. मरणाक ती पिडे वरवीं कश्टातली मोगाची आवय बरी जावन फाटीं आयिल्ल्या पासत बापायची पिडा गूण जाल्ल्या पासत कुटुंबान शांती समाधान मेळिल्ल्या पासत वय प्रायवंत कश्टातली तिका बऱ्या मरणाची कृपा देवान फावो केल्ल्या पासत बरें काम मेळिल्ल्या पासत CA एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत बऱ्या विद्या संस्थांत भुरग्यांक प्रवेश मेळिल्ल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळिल्ल्या पासत मागल्याद्वारे जर्मनींत तशेंच आयर्लंडांत आनी तशें कॅनडांत तांच्या मोगाच्या मनशांक परमनंट विजा मेळोन परमनंट काम मेळिल्ल्या पासत परगांव वचोन येवचें कॅनडा वचोन येवचें तें पैन सुरक्षीत जाल्ल्या पासत वय घराचें काम वेळार पंता पावन घराचें उक्तावण करूंक फावो जाल्ल्या पासत ह्या पावसाच्या वेळार सयत काजाराचें कार्य आसलें. पावसान कसलेच तांकां अडखळ हाडिनातल्या पासत सगळीं कामां बऱ्या तरान पंता पावन आर्थीक तरान तांकां अभिवृद्धी आनी समृद्धी मेळिल्ल्या पासत देवाक अर्गांनी होगलाप दितात. अर्गांनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गांनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध त्या समा पासत आमी मागया. ताचे पयलें हांगासर देवा बर्थडेच्या लेकार देवाक अर्गांनी होगलाप दितात. वॉल्टर डिकोन्ना मँगलोरू. कार्मेन मिनेजस बळकुंजे. सिस्टर शीला डायस मुंबय. हांचो सगळ्यांचो जन्म दिवस जावन आसा. देवाक अर्गांनी होगलाप दितात. बरें काम मेळिल्ल्या पासत केविन नेल्सन लोबो आर्वा टावन बोपोई संतिसिम त्रिंडादीच्या मानाक. मॅक्सिम क्रास्ता आनी कुटुंब आर्वा. अनिता विक्टर क्रास्ता आर्वा. मेलरिया डिसोजा कटपाडी. शाइला डिसोजा सांत आंतोनीच्या मानाक कटपाडी. विन्सेंट पिंटो आनी कुटुंब. रोनाल्ड फेर्नांडीस पक्षिगिरे. डेस्नी आनी कॅल्विन डिसोजा मस्कट. विल्फ्रेड डिकोन्ना मँगलोर. आपल्या त्या सांग खातीर मागोवंक उलो दिता. नॅन्सी डिसोजा कारकळा. रोनाल्ड फेर्नांडीस पक्षिगिरे हाच्या विशेष ते सांग बसत. तशेंच मार्सेलीन वाज हांच्या विविध त्या सांग बसत. आनी वाल्ली आनी विरा साल्डाना बँगलोरू. घराचें रिनोवेशनाचें काम सुरू केलां ते वेळार पंता पावच्या पासत फेलिक्स रेबेरो आनी शर्ली रेबेरो. बरी भलायकी मेळच्या पासत फ्रांसीस डिसोजा मुदरांगडी. अनिता एडन प्रकाश डिसोजा मुदरांगडी. बरी भलायकी लाभच्या पासत सिस्टर जानीस डिसोजा ICUंत आसा. ती गूण जावच्या पासत मोतीक समाधान मेळच्या पासत आनी बरी भलायकी मेळच्या पासत आनी एक रावंक हे बरें घर मेळच्या पासत पियूस कारवालो कुंदापूर. गूण जावच्या पासत लुसी मिनेजस मिलाग्रीस. बाळंतेर बऱ्या तरान जावच्या पासत मेलिशा डिमेलो. रेक्सन आनी रीव रॉड्रिगस पिडा गूण जावच्या पासत आनी कुडीचे सगळे समस्ये पयस वेच्या पासत आनी परिक्षेंत पास जावच्या पासत IELTS आनी OET एग्जामांत परगांव वचोन साध्य जावच्या पासत थंयसर काम मेळच्या पासत एक बरी सैरीक मेळच्या पासत भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत घराचें काम वेळार पंता पावच्या खातीर आर्थीक अडचणी पयस वेच्या पासत सांबाळ मेळोंक ना सांबाळ मेळच्या पासत गांवां येवंक प्रयत्न करनासात. सबार वर्सांत हांव साध्य जायनातल्या पासत कश्टांत आसल्या आसात आनी व्हड समस्यांत आसात. जैलांत आसल्याक सुटका मेळच्या पासत
ह्या विविधते बसो सांगाता मेळोन आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर मालगड्या बसत आमी मागया देवादीन जॉन पेरेरा आनी मेरी वाज 30th डेथ एनिवर्सरी कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता मार्सेलीन वाज देवादीन पॉल रिचर्ड रोनाल्ड मिनेजस बळकुंजे बॅप्टिस्ट आनी तेरेसा डिसोजा बळकुंजे थॉमस डिसोजा कडपाडी कॅथरीन आनी मायकल पिंटो कडपाडी कुटुंबांत सरल्या मालगड्यांचो उडास करता लिली आल्वारीस मुक्का कुटुंबांत सरलेल्या समेस्त मालगड्यांचो उडास करता डेन्झिल आनी कॅल्विन डिसोजा मस्कट देवादीन जेकब डिसोजा मुल्की सिसिलिया डिसोजा नेरोलू सिल्वेस्टर आनी तेरेसा रोड्रिगस पुत्तूरू विलियम आनी एवलिन डिकोस्टा कलमाडी मरण पावल्या समेस्तांचो कुटुंबाच्या फॅमिली ट्रीचो उडास करता फेलिक्स रेबेरो आनी शेर्ली रेबेरो देवादीन आयरीन रिटा मिनेजस आनी नवीन मिनेजस खासिया 20th डेथ एनिवर्सरी एलिझाबेथ सरावो थाने वेस्ट सिसिलिया आनी जोसेफ फर्नांडीस मुंबई राहुल पॉलिन फर्नांडीस किन्नीगोळी देवादीन जॉन फर्नांडीस बॉम्बे सेलिन सेवरीन मत्यास अंबेडकर गार्डन जोसेफिन डिकुन्ना ऑन बर्थ एनिवर्सरी वालेन्सिया विसोसा केल्या कुटुंबांत एन्सेस्ट्रल ट्री पसत मागता जोसेफ पॉल पायस देरेबैल पायस केल्या कुटुंबांतल्या फॅमिली ट्री पसत मागता जोसेफ पॉल पायस देरेबैल समेस्त मालगड्या बसत माग्या सस्नाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाशाचेर पंगती समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन. सरलेल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. काळजान मंदिरात तुझ्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान वेगयता पातकामचे सोम्या मी रडता बरा मनांत तुका लगाता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो बऱ्या गवळ्या थंय ताचो ताळो आयकनासतना ताच्या हिणांत एक विश्वासपणाची शेळी जायनासतना जियेतेल्या आमकां जेजू बऱ्या गवळ्याची देख आनी ताचे हाजीरपण बघून ताणें दिल्लो तो आदेश आनी ती उतरां पाळच्याक आयची देवस्तुती आमकां पावणें दिता. जायते फावटी ह्या जेजू बऱ्या गवळ्याची देख घेवन ताचे थंय विशय घेवंक आनी ताचो सांगात आपणावन जिणी अर्थाभरीत करूंक चुकोन पडलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवचे खातीर आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. आमचें उणेंपण अस्कत काय वळखून घेवन आमी म्हणया हांव पातकी सर्पवेला देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता मनान चिंतून तोंडान दुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत तुगे वंशान संवाद बरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन.
महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप घातलाय आमची कातूर कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर प्रार्थूया कणवळ्या बापा तुझ्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल तुझे कृपेच्या देण्यानी तांकां अधिक अधिक बर भावार्थान बरवशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां तिरांनी जागृत करून दवर आम्ही मागता आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. देखून मुझे बड़े चलेगा त्या गोड्याविषयी सरस्वत इस्रायलचो देव शब्दा तुम्ही म्हजो भीड शिंपया आनी ताका पयस तमयला तुम्ही ताचो ताप समान करूंक ना देखून हांव तुमच्या पैका करण्याचें बरें करून घेतलो उलयता तो सरस्वत पूण ह्या देशांनी हांवें म्हज्या हिणांक धांवडयला त्या सगळ्या देशांत हांव म्हज्या हिणांतल्या उरलेल्या बकऱ्यांक एकठांय करतलो आनी तांकां तांच्या सरोवच्या मैदानार परतून हाडटलो ते सुपळ जातले आनी तांची संख्या वाडटली तांकां सरोवंक हांव गोवळ्यांक उपजयतलो आनी ते केदींच भिवचे नात वा आकांतान भरचे नात तांचे मदलो एक पर्यंत सुकून वेसोना उलयता तो सरस्वर पळया येतले दीस उलयता तो सरस्वर आनी त्या दिसांनी हांव दाविदाक एक प्रामाणीक कोंबरी उपजयतलो तो खरो राय कसो शाणेपणान रास चलयतलो आनी देशांत न्यायनीत सांबाळटलो ताच्या दिसांनी जुदाचें तराण जातलें आनी इस्रायल सुरक्षीत वस्ती करतलो सरस्वर आमची नीत ह्या नांवान ताका आपयतली देवाचें उतार हें देवाचे वळखकार Formoso gowli kais mangune na Formoso gowli kais mangune na
म्हाका उणेना पांचवो चोरव मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता निशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन व्हरता म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता Serves formoso gori Kais makabunena आपल्या नाबासरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता काळोखाच्या भुयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेवचो ना कित्याक तूं म्हजे सवें आसाय तुजो दांडो आनी बेत आसा ती म्हाका धैर्य दिता Serves formoso gori Kais makabunena गर्दचे पाण म्हज्या दुस्माना हुजीर तुवें तयार केलाय तेलान म्हजें मातें तूं मागताय म्हजें कोप भरून ओमताता Serves formoso gori Kais makabunena Serves formoso gori Kais makabunena सांव पावलान एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप भावा भयणीनो पूण तवळ पयस आसल्या तुमकां आतां क्रिस्त जेजूच्या येवकोटान तांच्या रक्ता मरेफात लागीं हाडल्यान क्रिस्त आमची आनी तुमची शांती आमकां जुदेवांक आनी तुमकां हेर जातीच्यांक येवकोटायल्लें थाणेंच आमकां वेगवेगळी खर आमचे मदें उबारलेलो दुस्मान गायचो फागोर आपल्याच रक्तामासान ताणें पोसलावन घाला आनी जुदेवांचें धर्मशास्त्र तांच्या विधी आनी नियमा समेत ताणें रद्द केला अशीं दोन लोकां तावन आपणातय एक नवी परजा रचून ताणें शांती स्थापन केली खुर्सार मरून आमचे मदलो द्वेश ताणें नाश केल्ले वरवीं दोन जनांगांक एकच कुडींत एकवटान परत्यान देवातें ताणें हाण पायल्यान अशें क्रिस्तान येवन सगळ्यांक शांतीची सुवार्ता प्रगट केली देवातावन पयस आसलेल्या हेर जातीच्या तुमकां आनी तांकां लागीं म्हूण आसलेल्या आमकां क्रिस्ता मरेफात आमी तुमी एक पवित्र आत्म्या वरवीं बापा समोर वेची योग्यता जोडून घेतल्या देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार Alleluia गाऊया सम्यक सिया ताच्या पवित्र नावा कोबळी कोसया Alleluia गाऊया सम्यक सिया ताच्या पवित्र नावा कोबळी कोसया मुझे बोकरे म्हजो ताळो आयकता म्हणटा सोमी हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येता Alleluia गाऊया सम्यक सिया ताच्या पवित्र नावा कोबळी कोसया Alleluia गाऊया सम्यक सिया ताच्या पवित्र नावा कोबळी कोसया
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सांत मार्का प्रमाणे सम्या जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. आता धर्मदूत जेजू सरशी पाटी आयले आनी आपणें केल्लें आनी शिकयल्लें सगळें ताणें ताका कळयलें. तवळ सम्या जेजून तांचे लागीं म्हळें, तुमी तुमचे इतल्याक एक होरे विंगड सुवातेक येया आनी थंय थोडो वेळ विशेव घेया. कित्याक इतलो लोक येतलो वेतलो की जेजूक आनी ताच्या शिसांक जेवंक सयत पुरसत मेळनातली. आनी ते मच्छवार सोडून तांचे इतल्याक एक सुरे सुवातेक गेले. पूण ते वेतात तें पळोवन सोबार आनी ते खंय वेतात म्हणून पारकिलें. देखून सर शारांत तावन पांय वाटेन ते सुवातेक ते धांवून गेले आनी जेजू आनी ताच्या शिसांच्याकी पयलें वचून पावले. अशें मच्छवा वयलो सकला देंवतना जेजून व्हड एक लोकांचो जोमो पळयलो. गवळी नातलेल्या बकऱ्यां बरी ते आसले देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें आनी तांकां तो जायतें शिकोवंक लागलो. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वांकडी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, क्रिस्त जेजू आमच्या बऱ्या गवळ्यातय आमच्या जिणेक विशेव आनी सुशेग आसा म्हणलें आज आमकां परगट जाता. त्या खातीर बऱ्या गवळ्यातय सदांनीत एकवटलेली आमची जिणी सदांनीत आमकां विशेव घेवन ताचे तावन तें बोळ आनी सकत जोडूंक अवकाश कर दिता म्हणलें आमकां आज स्पश्ट जाता. भावांनो आनी भयणींनो, विशेव आमची जिणी परतून उत्तेजीत करूंक जिवाळ करूंक एक अवकाश जावन आसा. त्या खातीर मातेव वांजेल अध्याय 11 वाक्य 20 आनी 8 आमकां अशें वाचून सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28. येया म्हजे सस्ती सोमेस तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन वयतल्यानो. येया म्हजे सरशी सोमेस तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन वयतलेलो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. सोम्याचेंच ही उतरां ताचे सरशीन आमी येवंक आमकां तो आपोवण दिता. जर तर निरंतर दिसाळ्या आमच्या जिविताच्या घडयांनी आमच्या घरांनी वा फलाण्या जाग्यार आमी विशेव घेता सुशेग घेता तर आमच्या बावार्थी जिवितांत आनी हर एका जिविताच्या घडीतांनी विशेव घेवंक कोणा पळयता? जेजू. कोणा सरशीन? ताचे सरशीन. कित्याक? ताचे थंय निरंतर आमकां बोळ मेळटा म्हणलें सतत उगडापें करता. त्या खातीर आयच्या किर्तनांत आमी गायलेलें बोवार्था बरीत किर्तन तें सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. खंयच्याच रितीची कंत बेजाराय चिंता आनी हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत कोणी ना म्हणलें चिंताप आठवून जियेन आसतना सोमी म्हजो गवळी म्हाका कांयच उणें ना. सर्व संगती तो म्हाका फावो करता म्हणल्या बरोवशान आमची जिणी जियोंक तो आज आमकां आपयता. त्या खातीर आमच्या जिवितांत रातीचो बरो विशेव आसा जाल्यार दुसरो दीस बरो जाता. जर तर रातीक आमकां बरी न्हीद पडोंक ना, कितेंय डिस्टर्बन्स जालें त्या दाळा आमकां दुसऱ्या दिसाचें काम करूंक कश्ट जाता. जर तर ती न्हीद बरी जावन दुसऱ्या दिसाची सगळी योजना यशस्वी जावंक आमी प्रयत्न करता तर खंडीत जावन ती यशस्वी आमकां लाभता. त्याच रितीन जर तर म्हजें भावार्थी जिवीत संतोषाचें दादोसकायेचें जाय जाल्यार केवल हांवें म्हाका सांगिल्ली मागणी केल्यार फावना. देवाचें उतर आयकून वाचून थंयसरच हांवें तो पवित्र पुस्तक दांपून दवरल्यार फावना. सोमया सरशीन वचून
थोडो वेळ मौनपणी सगळ्यो संगती पयस दवरून हांवें ताचे संगी तो वेळ करसूंक आसा. देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, विशेव आमची जिणी नवी कृत करूंक आनी जिणयेंत नवी चिंतना आटोवंक अवकाश कर दिता. देवान हो संवसार रचतना हर एक रितीन ताचें मेतेरपण संपूर्ण रितीन दिलें. एका रितीन एक एक संगती एक एक दीस ताणें रचून तो संवसार रचलो. आनी खंयच्या दिसा ताणें विशव घेतलो? 7व्या दिसा विशव घेतलो. काल्याक ताणें विशव घेतलो? पुरो जालें गे देवाक? देवाक पुरो जावना. देव निरंतरी वावरता, देव निरंतरी अभिवृद्धी करता, देव निरंतरी आमच्या जिवितान बरेपणा शेता. कित्याक थंयसर विशव देवाचो विशव त्या रचलेल्या रचनेंत अधिक अर्थभरीत रचना आनी नव्यो संगती परत योजीत करचे खातीर, त्या खातीर आपल्याच सारक्याचे आनी स्वरुपाचे मनशाक रचून सर्व रितीन तांची जिणी त्या भुमी वैकुंठान त्या ताणें रचलेल्या रचनेंत बरें जिवीत जियोवच्याक बरें मनशा जिवीत मनशांक दिलें. जावंक पुरो दादलो आनी स्त्री जावन ह्या संवसारांत ताचें रचन आपल्याच सारक्यान आनी स्वरुपान तो करता आसतना आमची जिणी कितली वर्ती म्हूण आमी आज समजूंक जाय. देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, हर एक रितीन आमी संवसारांत चालत्या जिविताच्या संगतींनी विशव घेता आसतना सर्व रितीनी नवी योजना मांडून हाडूंक नव्यो संगती आमच्या जिविताच्या घडीतांनी आट आपोवंक अवकाश कर दिता. तर भावार्थाच्या संगतींनी सोम्या थंय विशव घेवचो अधिक गरज आसा. त्या विशवांत आमकां आनीकी चड नव्यो संगती मेळटात. देखून देवान संवसाराच्या स्थापनेंत हर एक रितीन आमकां दिल्लें आपोवणें आज आमच्या जिवितांत अभिवृद्धी आपणावंक सोम्या थंय आमी सदांनीत वाडोवंक भावार्थान दृढ जावंक आमचे प्रयत्न करूंक जाय. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें आपल्या आपोस्तलांक जेजून मिसावार धाडिल्लें आनी आतां ते फाटीं आयल्यात. उत्तेजीत जावन ते गेल्ले, संतोशाची बोगणां आपल्या जिवितांत घेवन ते फाटीं आयल्यात. कोणाक तरी सांगाचें म्हण ते आशेतात. जेजू तांकां कसलींच सावलां विचारना. बघार तांणी कश्ट वावंट काडिल्ल्याक, तांणी देवाचें उतर परगटल्याक, तांणी पिडेस्ता थंय तें बरें मोन दाखयलेल्याक तांकां विशव घेवंक तो आपयता. आनी सर्व रितीन आपल्या जिवितांतली बोगणां उचारूंक जाय म्हूण मनशां चिंतपान ते चिंत आसतना खंडीत जावन तांकां बेजाराय जाली आसतली. जेजून आमी केल्लें कांय आयकोना फाटीं आयल्या उपरांत. पूण ताचे उपरांत तांच्या जिवितांत जेजून तांकां दिल्लो अवकाश परत तांचे मिसांव मंदरून वरच्याक नवी कृत चिंतना आटोवंक ताणें योजना मांडून हाडली. त्या खातीर हर एक रितीन तांच्या जिवितांत नवी कृत जावचें योजन सदांच गरजेचें म्हणलें दाखयलें. जेजू संगी मौनपणी वेळ करसूनचो आनी परत कितें जालें आनी मुखार हांवें कितें बरें करीत, खंयच्या रितीन म्हज्या जिवितांत सूख जाली, अडचण्यो भोगल्यो, अडखळी उदेल्यो, खंयच्या रितीन हांवें देवाचो आदार म्हज्या जिवितांत आसल्या संगतींनी मागयत म्हणलें चिंतप आटोवंक देव तांकां अवकाश कर दिवचें आमी पळयता. त्या खातीर जेजू ताच्या जिवितांत बापान आपल्या जिवितांत दिल्लें बेसांव नियाळण तांकांय सदांनीत त्या एकवटांत रावोंक आपयता आसतना तो विशव गरजेचें म्हणलें तो दाखयता. लोक जेजूच्या शिकवणेंत खंडीत जावन शिसा मारिफांत केल्लें बरेपण नियाळण आकर्शीत जाल्लो. त्या खातीर शिसांक जेजूक विशव घेवंक ते सोडिनात. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें परत ते ताचे तावन शिकोवन बरेपण जोडूंक येतात. ते वेचाकी फुडें लोक थंयसर पावता, विशव घेवंक आशिल्लें तांकां मेळना.
पूण जेजू थंयसर लोकांक पयस करिना. बगार तांच्या जिवितांत तांची गरज तीरसूंक कणवळाय तो दाखयता, कणवळो तो जाता, दयाळाची दीस तांचेर फांकयता आनी सर्व रितींनी तांच्या जिवितांत कितें गरज आसा तें तो दिता. कित्याक जेजूक थंयसर बगलें लोक गवळी नातल्ल्या शेळयां बरीं, तांच्या जिवितांत चिंतेस्त आसलो, कठीण आसलो, तांची गरज आनी कितें आसा म्हणलें तें समजलो. ती गरज त्या जिवितांत कितें तांकां जाय तें तो त्या शिकोवण्या मारिफात बरेंपण दिवचे मारिफात तांकां लाभयता. काल दनपारां जेवण जावन हांव न्हिदोंक गेल्लो. थोडो विशव घेता म्हूण गेलो, कित्याक सगळो दीस शिंत नाचोन म्हाका इल्लें पुरो जाल्लें. त्या खातीर एक अर्दें वर विशव घेता. ताजे उपरांत म्हाका बँकाचें आनी काम आसा तें करूंक वेता म्हूण वस्तूर बदलून हांव आड पडलां. मात्र फादर रोणीन म्हाका कॉल केलो आनी म्हळें, फादर सुशील हुशार ना, धाकटेर 2.5 वरांक थंयसर मेळटा, तूं ताका आपोवन व्हरताय गे. एक घडी हांव मावून जालो, कित्याक म्हजें येवजन दुसऱ्यांत आसली, म्हजी मांडावळी दुसरीच हांवें केल्ली. पूण थंयसर पाद्र्याबाक ताची भलायकी बरी नातल्ली, थंयसर ताका शुश्रूशा गरज आसली. देखून हांवें चिंतलें खंडीत जावन ताका हांवें कुमोग करीत जाय. म्हजोच भाव तो, देखून हांवें म्हळें जायत व्हरता. देखून हांव न्हिदोंक गेल्लो, विशव घेवंक गेल्लो, थंय हांव उठलो आनी एक 10 मिनटां आसात त्या खातीर परतून रेडी जालो, आयलो, पाद्राबाक गेलें. जर तर हांव ती गरज त्या पाद्राबाच्या म्हज्याच भावाच्या जिवितांत करूंक हांव तयार ना म्हणलें तर म्हज्या जिवितांत हांव तें बरेंपण पासारूंक हांव शकतो ना. जर तर जेजून लोक सोदून आयिल्ल्याक आज म्हाका जायना, तुमी फाल्यां या, आमकां विशव घेवंक हा म्हूण जेजून ताच्या शिसांक आपोवन दुसऱ्याच जाग्यार गेल्लो जाल्यार लोकांच्या जिवितांत तें बरेंपण मेळटें ना. देखून जेजू कणवळो जाता, दयाळाचो जाता, लोकांच्या गरजांत तो पावता आनी लोकांक तो आदार दिता. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जेजू आज आमकां हर एका रितीन पेल्याचें बरेंपण नियाळून त्या गरजांक पावोवंक उलो दिता. साबार फावटी आमच्या जिवितांत बरेंपण जाल्लें आमी अनुभव केला आनी तें बरेंपण आमकां कोणें केल्लें म्हूण खंडीत जावन कळीत आसा. जर तर कितेंच आशें नासतना म्हज्या जिवितांत बरें जाय म्हूण मागल्ल्या वेळार देवान म्हाका बरें केलां जाल्यार आनी एकल्याच्या जिवितांत म्हाकाय तो बरें करचो अवकाश लाभता आसतना हांवें कित्याक फाटीं सरा जाय? हांवें कित्याक देवाची ती अपरिमीत मोगाची रूच आनी एकल्याक दिवंक हांवें कित्याक आड वचा जाय? आज जेजू बऱ्या गवळ्याची देख हीच. जर तर ताचे थंय हांव विशव घेवन म्हज्या जिविताक बोळ आनी सकत जोडून घेता, हर एक रितीन आनी एकल्याक ती बोळ आनी सकत फाटोवंक जेजू म्हाका बळवंत करता. हाच्या पयल्या वाचपांत गवळ्यांचें जिवीत जियेनातल्या मुखेल्या विशीं आनी तांच्या बेजबाबदारी विशीं आमी समजल्या. कशें जेजू बरो गवळी जावन संवसारार उदेतलो म्हूण प्रवाद थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. जर तर इस्रायल परजे थंय तांच्या मुखेल्यांनी जबाबदारेची आनी तांकां बऱ्या गवळ्या बरी देखीची जिणी दाखोवंक ते सकोवंक नात. तांची बेजबाबदारी आनी तांचे अविश्वासपण सर्व रितीन लोकांच्या जिवितांत ती कश्ट हाडूंक शकले. तशेंच इस्रायल परजेच्या जिवितांत देवान विश्वासी रावंक आपयलेल्या वेळार त्या गवळ्या थंय एकवटीत जिणी ताका मानता तसली जिणी जियोंक ते चुकोवन पडलेल्या वेळार कशें तांच्या जिवितांत कश्ट उदेले आमी ते पोरण्या सोल्ल्यांत वाचता. जेजू आपल्या संवसारी मेसावांत ती पोरण्या सोल्ल्यान केल्ली बासवणी संपूर्ण करता. लोकांच्या गरजांनी पावोवन तांच्या विरार जाल्ल्या देदेस्पर जाल्ल्या चिंतपांक विराम दिता. हें सगळें तो तांच्या जिवितांतलें खाण सोडटा,
सुशेग दिता, समाधान दिता, दादोसकाय दिता, बरी भलायकी तांकां पाटी नेवचे द्वारी, जिवितांत कंगाल जाल्ल्या घडयांनी ताच्या शिकवण्या मारिफात बरवशाचें किर्ण जागोवचे द्वारी तांच्या बेजारायक कश्टाच्या चिंतनाक तो विशेव दिता आनी सुशेग दिता, संतोषाची जिणी तांचे थंय तो पाठयता. त्या खातीर आयचें दुसरें वचप आमकां क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत ताच्या रक्ता मारिफात लागीं हाडल्यान क्रिस्त आमची शांती आनी ताचे थंय एकवटावन परत्यान आमकां देवा थंय ताणें पाटी हाडल्यांत म्हणलें सत उगडापें करता. देखून आज क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां आमचें उणेपण, आमची अस्कत कायदून काडन देवा थंय परतून सोमयान आमकां पाटी हाडलां. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जिवीत हें जावन आसा देवाचें एक देणें. ह्या जिणये पयणार सबार संगती आमी शिकता. सबार संगतींनी आमची जिणी मेतेर जाता. आमची तालेंतां उर्चिंत करच्यांत, शिकाप शिकोवन जाणवाय आपणावच्यांत, फुडार तेवशी चिंता पाठोवन जियोवच्यांत सबार रितीची पंत आव्हानां फुड करूंक आमकां मेळटात. तेन्ना आमी जायते फावटी शिसां बरीं थकता. आमचें बळ सुकलेल्या बरी आमकां मोगता. केल्ले प्रयत्न यशस्वी बरीत जायना तर आमी बेजार जाता. विराराय राग आमकां येता. तस जाल्यार संगतींनी आमी विशेव घेवंक जाय. देवा कडेन आमची ती कंत बेजाराय आमी सांगूंक जाय. आमच्या काळजांत आशिल्लें भेंबिरांत आमी सोडूंक जाय. सोमयाक तें समर्पण दिवंक जाय. सोमयात हांवन बोड आनी सकत आमी जोडूंक जाय. कशें पळया, शेडयो गवळी थंयसर आसा जाल्यार कसलीच भिरांत नासतना त्यो मार्गाच्या देगेन जाल्यार, तिसल्यान कंदक आसल्यार, इसल्यान गाडयो वेतात जाल्यार त्यो शेडयो कंत बेजाराय कंती विणे चलोवन येतात. खंयच्याच रितीची कंत तांकां ना. कित्याक तांचो गवळी मुखल्यान एकलो आसा, फाटल्यान तांकां आनी एकलो सरोंक आपोवन व्हरता म्हणलें तांकां खचीत आसा. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जिविताच्या आमच्या घडयांनी आमी कंगाल जाताना सोमी आमकां मुखल्यान आपोवन व्हरता, हर एक रितीन ताचो आदार दिता म्हणलें आमी खचीत करिना तर आमी इसल्यान कंदक आसा, तिसल्यान गाडयो चलतात म्हूण आमी भिरांतीन जियेता. आमी ताका आपता गी, हांगा सकला पडता गी म्हणल्या रितीन आमी उणेपणांत आमी आमची जिणी लोटूंक पावता. त्या खातीर आज जेजू बऱ्या गवळ्या थंय म्हजी जिणी एकवटलेली ना. तो म्हज्या मुखल्यान म्हाका चलयता. त्या खातीर ताच्या फाटल्यानूच ताणें दाखयलेल्या वाटेन आनी ताणें शिकयलेल्या उतरांनी हांव समकाना तर म्हजी वाट जेजू बऱ्या गवळ्याच्या देखीची जायना. हर एक कश्ट म्हज्या जिवितांत उदेल्यार म्हाका विशेव मेळचो ना, सुशेग मेळचो ना. हांव कश्टातलो, हांव अडचतलो, हांव बेजारायक सांपडतलो, हेरां संगी म्हजो संबंद विबाडूंक पावतलो. त्या खातीर आज मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत जेजू थंय एकवटलेली जिणी आमी जियोंक जाय. आमच्यो राटावळी सबार आसात. कोणाक राटावळी नात? सकाळीं उठिल्ल्यांच कंत आमची आज हें काम कशें करचें गे, आज थंय कशें वेचें गे. आमच्यो राटावळी सबार आनी त्यो राटावळी घेवनूच आमी मागण्याक येता. हांगासर रेतीरेक आयिल्ली आमी आमच्यो राटावळीच घेवन आयल्या. सबार फावटी आमच्या रेतीरेंत आमी वांटेली जाता आसतना आमची मोत कूड हांगा आसा. मोत सांजेर वचोन कालें करचें वा वाटेर येताना काले व्हरूंक आसा. सबार फावटी आमची चिंतना तशी. म्हाका एक बरी रेतीर करी सय म्हूण एक हप्त्या खातीर हांव हांगा येता. पूण त्या एका हप्त्यान 4 दीस आसल्यार घरा कालें जातेच आसा म्हणलें सबार फावटी आमच्या मतीन गुंता. संपूर्ण रितीचे समर्पण आनी विश्वासपण बरोवसो आमच्या जिवितांत देवा थंय दवरन देवा संगी वेळ करसूंक तसल्या परिस्थितीन आमी सुकता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जर तर आमी रेतीरेक वेता, मिसाच्या बलिदानाक वेता, आमची घरची कंत सगळी आमी थंयच सोडया. नाजाल्यार सोम्याक सांगया तूं त्या विशयांत
कितें करूंक आसा पळय, हांव तुजे संगी वेळ करसूंक आयला. जर तर संपूर्ण रितीन म्हजें मोत आनी काळीज सोम्या थंय केंद्रीत जावन त्या देव तेंपलान देवा थंय हाजीर आसा, त्या दाळा म्हाका तो नीज संतोष लाभतलो, ती नीज दादोसकाय लाभतली. त्या खातीर किर्तनाच्या पुस्तकांत किर्तन 60 आणि 2 वाक्य 1 आणि 2 आमकां अशें सांगता. Psalm 62 verses 1 and 2. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. ताचे कडचे म्हाका तारण मेळटा. ताचे कडचे म्हाका तारण मेळटा. तोच म्हजें कडाप, तोच म्हजें कडाप, म्हजें तारण, म्हजें तारण, म्हजें कोटें, म्हजें कोटें. देखून हांव केदीं सालसो ना. देखून हांव केदीं सालसो ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती आसा. जर तर हर एक म्हज्यो संगती देवाच्या बळान आनी सक्तेन हांव करता म्हणलें पातयेवन ह्या संवसारांत म्हजी जिणी जियेता, संवसारांत येवच्यो खंयच्योय अडखळी म्हजेर प्रभाव घालूंक शकच्यो नात. सबार फावटी आमी बरेपण आमच्या जिवितांत जोडलेले आनी एकल्याक दिता, आनी एकल्याच्या गरजांक पावता, आनी एकल्याक बुजावण पाठोवंक वेता, आनी एकल्याक कुमो करता. बरेपण आमचें थंय आसा मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, उदार म्हूण आमचें थंय आसा. कित्याक देवा आत्मा आमच्या काळजांत राज करता, त्या खातीर आमी बरेपणाची व्यक्ती. पूण एक चूक मात आमी करता, तें बरेपण आमी आनी एकल्याक पाठयत आसतना तें देवान म्हज्या जिविता मारिफांत केल्लें म्हणलें उचारूंक आमी सबार फावटी चुकता. आमी आमच्या मनशापणाच्या अस्कतकायेन हांवें केल्लें म्हणटा. म्हाका बळ आशिल्लें, म्हाका तांकलें, त्या खातीर हांवें तें केलें. जर तर देवाच्या सक्तीन हांवें तें केलें, देवाचे आशिर्वाद ताच्या जिवितांत म्हज्या मारिफांत प्रगट जालें, त्या खातीर देवाक हांव वर्गां दिता म्हूण म्हज्या जिवितांत देवाची होगळीक उसारता, तर म्हजी जिणी आनीकी अर्थाभरीत जातली. त्या खातीर इस्रायलाचे मुखेली बरे गवळी जावंक पावले नात, कित्याक तांच्या जिवितांत तांणी विश्वासीपण आपणायलें ना, आनीक दुसऱ्यांकी तांच्या अधीन आशिल्ल्यांकी ते देखीचें जिवीत ते दिवंक शकले नात. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी सगळीं देवाची परजा. देवान आमकां एकवट आयला, देवान आमकां ताच्या कृपेन बदला. त्या खातीर निर्गमनाचो ग्रंथ अध्याय 33 वाक्य 14 आमकां अशें सांगता. एक्सोडस चॅप्टर 33 verse 14. सर्वेस्परान ताका जाप दिली, सर्वेस्परान ताका जाप दिली, हांवूच तुजे संगता वेतलो, हांवूच तुजे संगता वेतलो, आनी तुका विशेव दितलो. आनी तुका विशेव दितलो. कोणाक हें सांगलें? मोइजेक हें सांगलें. मोइजेक सिनाय पर्वताच्या त्या मुळांत आशिल्ल्या इस्रायलाच्या लोकांक बासयलेल्या गांवाक व्हरूंक सांगता आसतना मोइजे देवा मुखार म्हणटा, तुवें म्हाका आनी एक सांगाती दिता म्हणलय, आनी एक आधार म्हाका लाभयता म्हणलें, म्हाका गरज आशिल्लें सगळें तूं फावो करताय म्हणलें. हांगसर हांव एकसुरो आसा, कश्ट जाता, अट जाता अशें म्हूण मोइजे आपल्या जिवितांतलें दूख उसारता. तेन्ना सर्वेस्पर देव ही उतरां सांगता, हांवूच तुजे सांगता वेतलो आनी तुका विशेव दितलो. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत सबार फावटी कुटुंबाची जिणी जियेत आसतना, आमच्या वैयक्तीक कामांत आमी अडचत आसतना कोणी म्हजे संगी नात, कोणी म्हाका आदार दिनात, सगळीं म्हजे तावन पयस आसात. हांव अनुकूल आसतना म्हजे संगी सगळीं येतलीं, आज कोणी नात म्हणली चिंतना आमकां दोस्ताना. ही उतरां सर्वेस्पर देव आमकां दिता. हांव तुजे सांगाता येता, तुज्या कश्टाकांतान हांव आसा, हांव तुका विशेव दिता, हांव तुजे संगी समकता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आज मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सोमी आमकां ताचे थंय विशेव घेवंक आपयता आसतना हर एक आमच्या जिविताच्या घडयांनी तो आमचे संगी समकता म्हणलें आमकां स्पश्ट करता. देखून ताचो आदार मागून ही आमची जिणी
जेजू बऱ्या गवळ्याच्या देखीन जियोचे हर एक प्रयत्न करया. आमेन. सर्व आम्ही उबे रावन आमचो बोवाळ आमच्या देवात उसारया. एकाच देवाक सत म्हणटा, सर्ववेदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सुमया जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा. देवाचो एकलो स्पूत तो सोर काळा आदी बापा थावन जल्माला. देवा थावन देव उजवाडा थावन उजवाड खऱ्या देवा थावन जल्लो खरो देव. तो देवा थावन जल्माला ताका रचूंक ना. बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सोर वस्तू केल्यात. आमा मनशां पासोत आनी आमचे सडवणे पासोत सर्गार थावन तो देवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकवार मरियेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासोत पोंस पिलाताकाल ताका कुडसार मारलो. ताणें कश मरण सोंसले आनी ताका निकेलिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो. आनी ताचे राजवटकेक शेवटाचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत मानता, ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता तावन जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समासारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत मानता. पातकांच्या मोक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता. आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमकां सांगात दिवचो, आमकां विशय दिवचो देव सदांच आमच्या गरजांक कान दिता. तर त्याच भावार्थान आनी बरवशान आमची सगळी मागणी देवाच्या मुखार आतां आमी दवरया. बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तुझ्या पुता जेजू बऱ्या गवळ्याचे आदर्श तांच्या जिवितांत रुताकन तांचे ताब्यान दिल्ल्या लोकांची जतन करूंक जाय अशी कृपा आनी देणी लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आमी समेस्तांनी एकामेकाचो मोग करूंक काकळूत आनी हुस्को दाखोवंक जाय असची कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमची वैयक्तीक मागणी ह्या वक्तां देवाच्या मुखार दवरया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा, आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन कर. तुझ्या पुता जेजूक एक बरो गवळी जावन आमच्या जिवितांत फावो केलाय आसता. सर्व रितींनी ताचो पाटलाव करूंक, ताचें उतर आयकून, ताचो ताळो पारकून सदांच तुका विश्वासी रावोंक गरज स्वादार आनी कृपा आमकां लाभय. हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया मारिफात. आमेन. संतोष भरितायच्या परत्या दिसा काणी घेऊन आमी आयल्या बापा. ओपून दिता परत्या मोगान तुका स्वीकार तूं कर ये बापा. स्वीकार तूं कर ये बापा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबात सबस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परादी मागा वेगवेगळ्यो बलयो तुका भेटोवंक तुजे परजेक तुवें फरमायली. त्यो सगळ्यो आतां संपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें संपूर्ण एक पावयल्यो. तोच जेजूचो यज्ञ आज आमी तुका भक्तीन ओपतावन तो दयेन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वी आबेलांच्या देण्यांचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशेंच आतां आमची जण एकल्यान केल्ली भेटोवणी पवित्र कर आनी ती समेज तांचे सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती
सर्वेस्परा थंय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या पास्कच्या गोठा वरवीं अजापाच्या जाप ताणें केले. पातकांतली आनी मरणांतली सोडून आमकां हो वरतो मान फावो केलो. विंचून काडलेली कुळी याचकी राजकूळ पवित्र राष्ट्र आनी तुजी काश आमी जावंक पावल्या. सर्वांत आतां आमी तुजी कर्तृत्वां प्रगट करता. कित्याक काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उसवडान तुवें आमकां आपयल्याय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. संसार भरला तुझ्या वैभवान. भूसगी तुका जय, भूसगी तुका जय, भूसगी तुका जय, भूसगी तुका जय. सर्वेस पौराचे नावी येता ताका जय. भूसगी तुका जय, भूसगी तुका जय, भूसगी तुका जय, भूसगी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक
पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी समेस्त आसा की वर्गा बराबर आम्हा समेस्तांक तुज्या प्रितिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो वरवो सोदून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची खाकूत कर. प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाच्या स्वामी उडास करता हांव. तांकां आनी दुश्ट्या खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे माये संगती, भगिवन जुसे तिसो निश्कलंक पती, भगिवन धर्मदूत, भगिवन आर्नल्ड जॉन्सन, जोसेफ रेनाडा मिर्सन एसपीडीचे सर मार्तीर आनी सर्व काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज तमका येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बागणे आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अतिरिक्तेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनांत. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसो, तुमचे सवे आसो. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरांक म्हाका भलायकी मेळटली. सोमी म्हजो गवळी, कितेंच म्हाका उणेना. सोमी संगी आसतना बेभिरान म्हाका ना. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगाची दिश्ट घाल. सर्गींच्या देण्यानी तुवें आमकां भरल्या इंतरांतलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें नवें जिवीत धरूंक आमकां करपा दी. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.
सांजळा तुझी दर्या पेळेरी दोन्ही रुखाच्यो सोमी दे तुका करूंक शेता पागी मनशांचो